गणरायाक विनम्रवंदन करता आणि श्रावण महिना झाल्यानंतर आणि श्रावण महिन्यात एक नवचैतन्य गोंयांत आमच्या हिंदू ह्या हातूंतल्यान उलयता आमची संस्कृती ही भारतीय संस्कृती खूब मोठी आसा. जसे वाठार बदलत आसा तसे तसे वेगळे वेगळे सण साजरे जातात. पूण सण साजरे करता आसतना ताजे फाटल्यान जो हेतू आसा तो एकूच आसता आनी हो हेतू इतलोच आसा की समाज घडोवचो, समाज बांदचो, समाजाक योग्य दिशा दाखोवची आनी तातूंतल्यान संस्कृतीमय वातावरणांतल्यान जे शिक्षण आजचे युवा पिढीक दिवपाक जाय दिवपाची आवश्यकता ह्या माध्यमांतल्यान करची असो हेतू पुरस्पर दोळे मुखार दवरून हे सगळे आयोजन केल्लें. आनी म्हाका खूब आनंद की सबंद गोंयांत हे जेन्ना गणरायाचो उत्सव येता तेन्ना प्रत्येक जाण सुख दुख्खां विघ्नां कुशिंडून ह्या गणरायाच्या उत्सवांत समर्पितपणे प्रत्येक घरांत 1.5 दिसाचो, 5 दिसाचो, 7 दिसाचो, 9 दिसाचो, 11 दिसाचो, 21 दिसाचो आनी काही घरांत 365 दिसूय हो गणपती उत्सव जाता. आज म्हाका खूब आनंद जाता हो उत्सव मनयता आसतना काही लोकांनी त्या वेळार एकठांय येवन जशें आमच्या लोकमान्य टिळकान सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळां चालू केली आनी त्याची सुरवात महाराष्ट्रांतल्यान चालू जाली. तशी गोंयांत ती जरी उशिरा आयली तरी 1970च्या आसपास गोंयांत ही सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळां चालू जाली आनी तातूंतल्यान योगदान दिवपा खातीर त्या वेळा वयले आज जे ज्येश्ठ श्रेश्ठ आमचे लोक आसा तांणी प्रयत्न केले आनी आज सबंद गोंयांत भरभराटीन पंचायत लेवल आसूं किंवा म्युनिसिपालिटी लेवल आसूं किंवा तालुका लेवल आसूं ही मंडळां भरपूर बरीं कामां करतात. सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान समाज एकठांय हाडपा खातीर तांचें योगदान हें खरेंच म्हाका दिसता पाखण्या सारकें आसा आनी ते अभिनंदनाक पात्र आसता. आमी अशेच उत्सव साजरे करता आसतना आमी इतलेंच पळोवया की आमची संस्कृती जपून आमचे जे दैनंदीन वेव्हार जे आसात ते बरें सांबाळून हें सगळें मुखार मार्गदर्शक तत्वान वचपाक जाय अशें नमूद करता. आनी आज म्हाका हांगा डोंगरी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान हांगा आपयलो त्या बद्दल तांचे मना पसून अभिनंदन हांव आभार मानना. कारण तांचें कर्तव्य आसा, म्हजें कर्तव्य तांचे फुडें, आमचे सरपंच पंचायतेचें कर्तव्य आसा की समाज एकत्रीत बांदून समाजा कडच्यान बरें काम कशें जावंक शकता, समाजाक योग्य मार्गदर्शन कशें जावंक शकता अशें हातूंतल्यान प्रयत्न करप. त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता आनी तांणी जे हांगा काही कार्यक्रम केल्या ते अत्यंत आवश्यक कार्यक्रम आसा. फॉर एग्जाम्पल आज जो गणहोम आसा तांचो 6व्या दिसा सदांच गेली कित्येक वर्सां 37 वर्सां ते हो गणहोम करता. त्या बद्दल तांकां शुभेच्छा दिता आसतना सगळ्या लोकांक उलो मारता की तांणी हातूंत हिरेली भाग घेवचो. देव बरें करूं. परत तुझं नाव घेतलं मग
सर नमस्कार. नमस्कार. चालू झालं आहे गाणं महात्मा